आशीर्वाद जाय तर साबधानाने कर ने तुझ्या आवय बापायचो मोग कर सेवा कर. आणि आवयसो शिराप ताची बुन्याद हुमटून काढता. आवय बापायचो शिराप बुन्याद सुमटून काडटा. एक घडीत जिवें घडीत हांव अबुधाबी रेती दिवंक गेल्ल्या वेळार थंय रेतीर जाली 5 दिसांची संजेची आनी त्या रेतीर घेतली दोगां लिओन आनी मिशेल म्हणली बॉम्बयची. तांकां आसलें 18 म्हयन्याचें भुरगें चेडूं भुरगें. त्या भुरग्याक फिट्स आसले कन्वल्शन्स दिसाक 6-7 फावटी ताका फिट्स येताले. आनी ते रेतीर गायल्या वेळार त्या भुरग्याक मागलें पूण तांणी म्हाका रिक्वेस्ट केलो घरा म्हणी येवन इल्लें मागणें करतात गी फादर. घरा आपोवन व्हेलें तांणी म्हाका. रेतीर जाल्ल्या उपरांत दोगांय बऱ्या कामार आसात. IT इंजिनियर 3 बेडरूम फ्लॅट 3 रावतात. दोगांय कडेन एक कार्य आसा. लाखांनी जोडटात. हांव चिंतूंक पडलो शिकाप आसा ठाम आसा बऱ्यांतलें बरें घर आसा भोवंक कारां आसात जल्माल्या भुरग्याक कितें पिडा. देवान म्हज्या मतीन घाली इसार दोगांयक इसार. केन्नाय लिओन केन्नाय मिशेल तुमच्या आवय बापायन शिराप म्हणी घालाय म्हणी इसारलें. कितें जाप दिली जाणान की लिओनान I remember father once the fit of anger my daddy had said you shall never be happy in your life म्हणलें म्हज्या डॅडीन. तितलेंच म्हज्या बापायन रागान म्हणलें उतरां म्हाका उडास येतात फादर तुज्या जिवितांत तूं केदींच सूख भोगसूं नाय म्हणलें म्हज्या बापायन. मारलो मार तरी माजवाता सांगलें उतार माजवाना. आवय बापायचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून गुन्यांतच घालता. सुमटून काडटा. ऐकालां हें उतर केदाय जायते शर्मावन तुमी आयकल्यात न्ही. हें देवाचें उतर आयकलाय. कित्याक आमी हें समृद्धी जायना कित्याक आमी हें फळां बरीच जायना कित्याक आमी दिरविंपूं जायना कित्याक आमी आशिर्वाद जोडिना. मुखार ऐका तुझ्या बापायक अपमान सुसूंक मेळटाना बडाय करिनाका. आवय बापाय आत्मान सोसूंक मेळटा जाल्यार तूं बाडाय कर न्हू. तूं शिकलाय तुका बरें आय मॅनर्स आसा तूं हाऊ डू यू डू म्हणून बरें हांकां न्हू हें तेणें भोवन आसाय. तुज्या आवय बापाय कांय शिकाप ना अनपाड तो तांकां अकमान जाताना तूं बडाय करिनाका. बाडाय उलयनाका तुजी बाडाय उलयनाका. कित्याक तुझ्या बापायचो अपमान तुका तुजो गौरव न्हय. तुज्या आवयचो अकमान तुज्या बापायचो अकमान तुका अकमान. तुज्या आवयक अकमान जाता तुज्या बापायक अकमान जाता तुका अकमान भावा भयणीन. पळया न्ही देवाचें उतर. देखून केदींच आवय बापायक अकमान जावंक येवंक तांचेर कोणी तांकां अकमान करूंक सोडिनाकात. एका मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबून आसा. जीवी साक्स महाराष्ट्राची तो सायकल रिक्षा गुड्डोवन आपल्या एकल्याच सुद्दां तो शिकोवन ताणें UPSC एग्जाम पास जावन IAS जालें तें चेडूं. IAS जालें. IAS जाल्ल्या वेळार हांवें तो व्हिडिओ पळयला न्यूज पळयला सगळ्या बाजारांत थंयत मार्केटी मदेंच आपल्या बापायक रिक्षा सांगता उबे करन या ताच्या दुवेन कितें दिलां त्या हांकां जर्नलिस्टांक तांकां सांगलां ह्या म्हज्या बापायन ही रिक्षा गुड्डोवन म्हाका शिकोवन आज म्हाका UPSC पास करूंक आनी IAS ऑफिसर जावंक दीस आनी रात वावर केला म्हण आपल्या बापायक मुखार दोन ताणें सगळ्या समाजीक सगळ्या आमच्या इंडियाक बापाय विचार पळया न्ही तो गौरव. तशें म्हणटाना म्हाका उडास येता हांगात आमच्या मंगळुरांत एका इगर्जींत हांव रेतीर देवन आसलो 5 दिसांची रेतीर चलताली संजेची आनी रेतीर जाली संजे रेतीर जाल्ल्या उपरांत सकट गेल्यात पूण निमाण्या बांकार एकलो तिके मोठो आसलो तिके प्रायवंत बाब बसून आसा रडोन आसा. हांवें सांगलें बाबा कितें जालें कोणी येवनात गी तुका आपोवन व्हरूंक म्हूण विचारता ताणें कितें म्हणलें जाणात गी पळया पाद तुजे हात पळया पाद म्हणालो. कितें जालें तुज्या हातांक. तो म्हणालो ह्या हातांनी घालपानात पातोर उखल कुलीचें काम कर म्हज्या दोगांक पुतां शिकयल्लें फादर. एकलो धाकटेर जाला एकलो इंजिनियर जाला आज म्हाका दोगी वळखानात फादर. कुलीचें काम करून पातोर कालपनांतले पातोर उखलून लोडिंग कामाक वचून दोगांय पुतांक शिकोवन एकलो इंजिनियर जाला एकलो धाकटेर जाला हा दोगी म्हाका वळखानात फादर. कित्याक शिकयचें तुमकां. असल्या भुरग्यांक तुमी कित्याक शिकयचें. आमच्या बापायन आमकां शिकयल्या बरी बाटी खाण घेवन शेण हिंसूंक आनी माडयांक आनी वालीक शेण घालूंक शिकयली तशें शिकयचें. देखून आज आमी अशें उरल्या संवसारी शिकप नातल्यार